आयज गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशनाचो तिसरो दीस वता तशे विधानसभा इंट्रस्टींग जावपाक लागल्या. वेगवेगळे विशय चर्चेक येवपाक लागल्या. लोकांचे प्रस्नाचेर हांगा उत्तरां आनी वेगवेगळे डिस्कशन्स जावपाक लागल्या. फाटले 2 दीस बरीच खडाजंगी जाल्ली आनी काल खास करून क्वेश्चन अवराक बरो बोवाळ जालो म्हादय प्रस्नाचेर. आयज त्या मानान तसो व्हडलो बोवाळ विधानसभेन जाल्लो दिश्टी पडना. कांय विशय सोडले जाल्यार आमी क्वेश्चन अवरा कडेन या. क्वेश्चन अवराक आयज कितें जालें तें आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं एक इंट्रस्टींग गोश्ट म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. ती म्हणजे आमी फाटले 2 दीस जाले डिस्कस करता आनी सगळे तशेंच लोकूय हाजे बद्दल चिंतन आशिल्ले की विरोधक जे फक्त 7 जाण आसा ते तांचे भितर एकी ना काय कितें, तांचे भितर कॉर्डिनेशन ना काय कितें आनी हाजे खातीर विधानसभेच्या परफॉर्मन्साचेर ताजो परिणाम जातलो काय कितें. सरकाराक धारेक धरपाचें, सरकारा कडच्यान उतरां घेवपाचीं, हे गोश्टी घडटल्यो काय ना असो तरेचो प्रस्न तयार जाल्लो. कारण विरोधकां भितर एकजूट दिसनाशिल्ली. आयज ताका उत्तर म्हणून इंट्रस्टिंगली 7 आमदारांनी एक फोटो रिलीज केला आनी त्या फोटो भितर 7 आमदार दिश्टी पडटा. आनी ताजे उपरांत आपाचो MLA वेन्सली वेगस भायर येवन ताणें सांगलें की आमी रेवल्युशन तयार करपाक सोदता गोंयान आनी सरकाराक सामकें सपशेल लोळोवपाक सोदता आनी गोंयचे जनतेक फॉरवर्ड व्हरपाक सोदता. अशे तरेचें ताणें स्टेटमेंट भायर येवन विधानसभेच्या भायर येवन केलो. सो ही एक बरी पॉझिटीव गोश्ट. आतां होपफुली आमकां आशा आसा की विरोधक एकठांय जावन हाजे फुडले जे दीस उरल्या ते सरकाराक एकजुटीन क्वेश्चन करतले आनी एकजुटीन सरकाराच्या विरुद्ध झगडटले आनी लोकांच्या खातीर झगडटले अशी आमी आशा करया. आनी आतां आयज विधानसभे भितर क्वेश्चन अवराक कितें जालें तें आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं आनीक एक इंट्रस्टींग गोश्ट आमी सांगपाक सोदता की परत आयजूय बीन कन्जिक्युटिवली 3rd डे विरोधकांचो एकूय प्रस्न क्वेश्चन अवराक येवना. आयज 4 प्रस्न विधानसभेन आयले, क्वेश्चन अवराक डिस्कशनाक आयले, पूण 4य प्रस्न आशिल्ले ते सत्ताधारी पक्षांतले आमदारांचे आशिल्ले. सो हो ट्रेंड अजून चालू आसा. विरोधकांक अजुनूय क्वेश्चन अवराक हो चान्स मेळना. आज क्वेश्चन अवराक सुरवात जाली ती सामकी दणक्यान जाली. विरेश बोरकर जे RGPचे MLAs आसा तांणी TCPच्या 39A अंडर आपणे फाल्यांक एक प्रश्न घातलेलो आसा. ताचें उत्तर हो इशू सबज्युडीस आसा अशें म्हणून आपल्याक उत्तर आयलां अशें म्हणून बोवाळ केलो. जेन्ना ताका सांगलें सभागृहान कितें तर फाल्यांचो प्रश्न तूं आज कित्याक काडटा म्हणून, तेन्ना ना म्हाका फाल्यां त्या प्रश्नाचेर तयार जावन येवपाक जाय म्हणून म्हाका तें उत्तर जाय आनी हो डिपार्टमेंट जो आसा तो सदांच सबज्युडीस डिपार्टमेंट जाला काय कितें अशा टायपाची ताणें स्टेटमेंट केली. तेन्ना मागीर CMांनी उबे रावन स्पिकरांक सांगलें कितें तर चीफ सेक्रेटरीक डायरेक्शन दिया, ह्या 39A ऑफ TCP एक्टाचेर जे प्रश्न ताणें विचारला ताचें उत्तर ताका दिवचें म्हणून. सो अशें करून दणक्यानूच सुरू जालें. हे इंट्रस्टींग आशिल्लें CMाचें इंटरवेंशन. युजली CM आपल्या मिनिस्टरांक प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न करता आनी कशें तरी करून ताका वेळ मारपाचो प्रयत्न करता. पूण हांगा CMान स्ट्रेट अवे सांगलें की चीफ सेक्रेटरी सांगून ताका उत्तर दिवपाक लाय म्हणून. आनी हाजें कारण म्हणजे ते जे डिपार्टमेंट आशिल्लें तें विश्वजीत राणेचें आशिल्लें. मागीर विधानसभेची म्हत्व कितें उरलें, जर प्रत्येक गोश्टी खातीर जर आमी सबज्युडीस म्हणून जर रिप्लाय दिवन जर विरोधकांक आनी गोंयचे जनते पासून जर इन्फॉर्मेशन लिपोवपाक लागले जाल्यार मागीर विधानसभेक कांय अर्थ उरपाना. सो हाजें हें इम्पॉर्टंट CMानूय एक बरी डिसिजन घेतलें की इमिजिएटली तें उत्तर ताका दिवपाक लायलें. सो अशे तरेन ह्या क्वेश्चन अवराची सुरवात जाली आनी ताजे उपरांत एकूण 4 प्रश्न आयले क्वेश्चन अवराक आज. तातूंतलो पयलो प्रश्न आशिल्लो तो GCA संबंदान आशिल्लो. गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक जी गव्हर्मेंटान 1.98 लाख स्क्वेअर मिटर लँड जी आसा ती धारगळे स्टेडियम बांदपाक जी लीज आउट केल्ली आसा ती 2018 लीज आउट केल्ली. ताका आतां 7-8 वर्सां जायत आयलीं. पूण तरी सुद्दां थंय हें स्टेडियम बांदपा खातीर ज्या प्रकारचो मुवमेंट जावंक जाय आशिल्ली, ज्या प्रकारची परमिशनां घेवंक जाय आशिल्ली, ज्या प्रकारची तयारी जावंक जाय आशिल्ली ती जायना. सो हाचो अर्थ जर GCA थंय स्टेडियम बांदपाक GCAक इंट्रस्ट ना जाल्यार गव्हर्मेंट 1-2 वर्सां आनीक वाट पळयतलें आनी ती जागा
परत टेक ओवर करतले अशें वॉर्निंग सीएमान दिल्या. ताच्या नंतर जो दुसरो प्रश्न आयलो तो संकल्प आमोणकर मर्मगोवाचे MLA आसात तांणी काडलो प्रश्न. एक्चुली पळोवंक गेल्यार सोंपो आशिल्लो इन टर्म्स ऑफ ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक जे फिशरीज रिलेटेड बारीक बारीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, मागीर शेड्स जाळी सारकी करपाच्यो शेड्स जावं रॅम्प जावं स्ट्रीट लायट्स ह्या टायपाच्यो प्रश्न आशिल्लो. पूण तांणी मुद्दो हो काडलो कितें तर 3 वर्सां जालीं बारीकशा गोश्टीक लागून 3 वर्सां जालीं PWD कडल्यान परमिशन जावं फिशरीज डिपार्टमेंट हो प्रोसेस हो कॉन्सेप्ट फुडें व्हरना. ल्हान ल्हान प्रोजेक्ट्स हे सारके शेडा सारके प्रोजेक्ट फुडें व्हरना. हाचे फाटलें कारण कितें असो मुद्दो संकल्प आमोणकर हांणी लावन धरलो. आनी फिशरीज मिनिस्टरांनी तांकां अशें म्हणजे CRZची परमिशनां मेळना, मागीर थंयच्यान नाफ्ता पायपलायन गेल्यार ताका लागून NOCs घेवपाक लागून टायम लागता. आनी तांणी ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सांगलें कितें तर PWD डिपार्टमेंट परमिशनां टायमार दिना अशें म्हणून. सो जरी तो ल्हान इशू ल्हान आशिल्लो पूण ताच्या फाटल्यानची ती डायनॅमिक्स मागीर इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशनाचे इश्यूज डिस्कस जाले फ्लोर ऑफ द हावसाचेर. मी तातूंत भितर एक इशू कितें आसा, आयज 2-3 विशय आशिल्ले रिलेटेड टू फिशरीज आनी ताजेर बरोच बोवाळ जाल्लो आनी तातूंत भितर फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ हळर्णकर टोटली एक्सपोज जालो. कारण तो कसलेंच उत्तर दिवपाक शकनाशिल्लो, खंयच्याय गोश्टीचेर तो सारको 4 शब्द सारको प्रॉपरली सांगपाक शकनाशिल्लो. ताका विशयाचो कांय अभ्यास नाशिल्लो आनी ते डिपार्टमेंट इतलें कॉलेप्स जालां हें ताज्याच सत्ताधारी पक्षाचे आमदारच सांगपाक लागले. क्वेश्चन आवराक तिसरो जो प्रश्न आशिल्लो तो अलेक्स रेजिनाल्डान काडलेलो, तोय बी फिशरीज डिपार्टमेंट रिलेटेडच आशिल्लो. फिशरीज डिपार्टमेंट ड्रोन्स घेवपाचे आसा आनी ड्रोन सर्वेलन्साक लागून टू कीप अ वॉच ऑर मॉनिटर जे सर्वेलन्स करपाक लागून इल्लिगल फिशिंगाची कोणी LED फिशिंग करता, बुल ट्रॉलिंग जर करता जाल्यार ताचेर वॉच दवरपाक लागून शेजारच्या राज्यांतले फिशरमॅन हांगा येता जाल्यार तांचेर वॉच गोंयच्या वॉटर्सांनी येवन फिशींग करता जाल्यार ताचेर वॉच दवरपाक लागून एक ड्रोनान तांचेर सर्वेलन्स दवरपाची हो कॉन्सेप्ट फिशरीज डिपार्टमेंटान फुडें हाडलेलो आसा. ताचे बद्दलचे जे ट्रायल जी आसा ती एप्रील-मेन जाल्ली आसा आनी जेन्ना फिशींग सीजन ऑगस्ट 1 सुरू जातलो तेन्ना हे ड्रोन्स डिप्लॉय जातले अशें फिशरीज डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा. ताचेर हो प्रश्न आशिल्लो. पूण जालें कितें तर विरोधी तशेंच अलेक्स रेजिनाल्डांनी सांगलें कितें तर डिपार्टमेंट स्पेशली फिशरीज डिपार्टमेंट आनी जे हे इल्लिगल फिशींग करता तांच्या भितर नेक्सस आसा आनी ताका लागून ज्यो 2 सर्वेलन्स बोटी ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो आसा त्यो एक तर मदीं मदीं मोडून मुद्दम घालता सो दॅट बिनबोभाट म्हणटा पळय तशें हें इल्लिगल ट्रॉलिंग आनी इल्लिगल फिशींग चलतलें, शेजारच्या राज्यांतलें फिशींग चलतलें असो करून इल्लिगल फिशींग वाल्यांचो आनी डिपार्टमेंटाच्या नेक्ससाचो सरळ आरोप सभागृहान आज जालो आनी ताचेर डिस्कशन जालें. पूण ताचेर मिनिस्टरां कडेन कांय सुटेबल उत्तर नाशिल्लें. हो एक सामको गंभीर विशय आसा. कारण कितलींशींच वर्सां पासून फिशरमॅन गोंयचे फिशरमॅन आसा ते बोवाळ मारत आसा की हे इल्लिगल जे फिशींग गोंयांत जाता गोंयच्या उदकां भितर जाता जे टेरिटोरियल वॉटरां भितर जाता आनी हाजे खातीर गोंयकारांक नुस्तें मेळना. जे ट्रॉलर्स आसा बाकीचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांचें नुस्तें डिस्ट्रॉय जाता आनी हो विशय कितलेशेच तेंप जालो हें चालू आसा पूण हाजेर कसलेंच सोल्युशन येना. कारण फिशरीज डिपार्टमेंट कंप्लिटली इनइफेक्टीव जालां आनी ते सभागृहान म्हणटा तशें तांचे इवन नॅक्सस आसपाक शकता आनी हो एक व्हेरी सिरियस एलिगेशन आसा. कारण अशें जर जावप म्हणजे खरें म्हळ्यार खूब गंभीर प्रश्न आसा. कारण गोंयच्या जनते कडेन हो विश्वासघात आसा आनी ताजे खातीर आतां हे ड्रोन बीन म्हणटा सगळे दोळ्यांक उदक लागपाची सगळी गोश्टी आसा. तांचे कडेन बोटी आसा ते वचून थंय सर्वेलन्स करना आनी ताका सादो प्रश्न विचारलो मिनिस्टराक की म्हणजे ड्रोन घेवन तूं जर आयडेंटिफाय केली बोट अमकी बोट तुमी इलिगल भितर गोंयांत भितर सरल्या म्हणून जाल्यार तूं मागीर फुडें करतलो कितें ताका पिनलायज कसो करतलो ती बोट दवरतलो कसो तुजे कडेन मेकानिजम कितें आसा तो कांयच उत्तर दिवपाक शकना. तो मोन्यांनी तो उबो रावलो
सो अशी इतले तरेची इनएफिशियंटली ह्या डिपार्टमेंटा भितर आयल्या. ताणें तशी थोडीशी हें केली, कितें तर आमी कोस्ट गार्ड, कोस्टल पुलीस आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स एकठांय जावन ताची सर्वेलन्स ते ड्रोन फुटेजीची फुटेज वापरून तांचे नंबर्स, तांचे बोट नंबर्स बी वापरून आमी तांचेर एक्शन घेतली अशें म्हणून. आनी तशेंच फाटल्या एक 10-15 बोटी आमी ऑलरेडी सीज केल्ल्यो आसा आनी तांची कॅच ऑक्शन केल्ली आसा आनी 5 टायम्स द कॅचाचेर तांकां फायनी घातलेली आसा अशेंय मिनिस्टरांनी सांगलें. आनी ताका सपोर्ट सीएमांनी सपोर्ट केलो. पूण तें हें खूब कन्विन्सिंग म्हणटा तशें नाशिल्लें. आनी तरी हो नेक्ससाचो जो मुद्दो आसा आनी इनएडिक्वेट सर्वेलन्स इन्फ्रास्ट्रक्चराचो जो मुद्दो आसा, जो गोंयकाराच्या लायव्हलीहुडाक कनेक्टेड आसा, तो थंयच उरलो. मेन फायनली कितें आसा, एक मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट जी आसा ती म्हणजे तूं टॅक्नॉलॉजी जी कितली हाडली, कितले पयशे मोडले. गव्हर्मेंट कितें करता, फक्त पयशे मोडटा आनी नवी नवी टॅक्नॉलॉजी हाडटा, नवी नवी बिल्डिंग्स बांदता. पयशे मोडपा खातीर गव्हर्मेंट सगळ्यांत फुडें आसता. पूण जो पर्यंत तुजी इंटेंट गव्हर्मेंट सर्वंटांचो आनी गव्हर्मेंटाचो इंटेंट जो पर्यंत बरो जायना आनी तो लोकांच्या प्रो पिपल जायना, तो पर्यंत हे कितली टॅक्नॉलॉजी आमी हाडली आनी कितले तरेचे सर्वेलन्स केलें, कांयच फरक पडपाचो ना. लोकां बद्दल जो पर्यंत डिपार्टमेंटांनी खास करून ऑफिसरांक आपुलकी तयार जायना तो आनी तांकां कमिटमेंट ना लोकां कडेन, तो पर्यंत हें कांयच फरक पडपाचो ना. क्वेश्चन अवरा उपरांत आयलो 0 अवर आनी 0 अवरां भितर एकूच प्रश्न बरो घातलो आनी तो म्हणजे रेंट अ कॅब. जो गोंयांत सद्याक रेंट अ कार इशू खूब गाजता, खूब तरेचे प्रॉब्लेम्स क्रिएट केले आनी प्रत्येक जाण हे रेंट काराक ब्लेम करपाक लागले. कारण कितलेशेच एक्सिडंट जावपाक लागले. जे ट्युरिस्ट येताले रेंट कॅब घेवन खंयी वताले आनी कशे चलून एक्सिडंट करताले. त्या शिवाय बाकीच्यो कितल्योश्योच इरेग्युलरिटी जाताल्यो आनी फायनली गव्हर्मेंटान हे रेंट कॅब बंद केलें, नोटिफाय करून ती हाजे फुडें रेंट कॅब दिवपाचें ना हें अशें डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतलें. पूण विजयान आयज असो एक इम्पॉर्टंट विशय काडलो आनी सिरियस एलिगेशन केलें. ताणें म्हणलें की आपल्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर अशे 200 लोक आसा तांचे कडच्यान 1 लाख रुपया घेतला तुका रेंट कॅब दिता म्हणून. एक तरेची कोण तरी फ्रँचायज म्हणून खंय गव्हर्मेंटान तयार केल्लो आनी ह्या फ्रँचायजीन ह्या लोकां कडच्यान 200 लोकां कडच्यान एकच कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 1 लाख रुपया घेवन तांकां रेंट कॅब दिता म्हणून तांकां आश्वासन दिलें. आनी आतां गव्हर्मेंटान ती स्कीम स्क्रॅप केली आनी जेन्ना हे लोक त्या थंय गेले जांकां ताणें पे केल्ले आनी ते म्हणटात की जे कोणी तांचे कडेन पयशे कोणाक आनी पे केले ते म्हणटात खंय अशे ते आरोप करता की ते पयशे आमी मिनिस्टराच्या पीएक दिल्या अशे तरेचो आरोप. म्हणजे तो व्हेरी सिरियस एलिगेशन ताणें आयज विधानसभेन केलें. जशें काल ताणें सांगिल्लें की पोस्ट ऑफिसा खातीर जे स्टाफ आशिल्लो तांकां पयशे घेवन तांच्यांनी अपॉयंटमेंट दिल्ले. तशेंच आयज तांणी एलिगेशन केलें की अशी रेंट कॅब वाल्यांक 200 एका कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 1 लाख रुपया तांचे कडच्यान घेतल्या आनी ते मिनिस्टराच्या पीए कडेन पावले अशे तरेचो आरोप ताणें आयज ह्या डिबेटी वेळाचेर केलो. आनी ही डिबेट अशी खूब रंगतदार जाली आनी तातूंत भितर सीएमान जस्टिफाय केलें आमी कित्या खातीर रेंट कॅब डिसकंटिन्यू केले आनी चडशे सभाघरान चडशे मेंबरांनी ताका कशें व्हडलें ऑब्जेक्शनूय घेवना. कारण सगळ्यांक खबर आसा की रेंट कॅब हो केदो मोठो गोंयान इशू तयार जाल्लो आनी ताणें सीएमान सांगलें की नॉट ओन्ली बिकॉज ऑफ एक्सिडंट्स पूण ताजे खातीर इलिगलिटीज खूब वाडपाक लागिल्ल्यो. लोक रेंट कॅब घेनासतना गव्हर्मेंटाक पे करनासतनाच प्रायवेट गाडयो रेंट कॅब म्हणून दिवपाक लागले आनी हाजे खातीर रेव्हेन्यू लॉस जावपाक लागलो. अशे तरेचे विशय आशिल्ल्यान फायनली गव्हर्मेंटाक तें रेंट कॅब बंद करचें पडलें. सो हो एक इम्पॉर्टंट असो मुद्दो आयज 0 अवराक आयलो. ताजे उपरांत आयज 2 कॉलिंग अटेन्शन आयिल्लीं. तातूंत एक कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें तें दिव्या राणीन हाडिल्लें आनी तें आशिल्लें जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान भितर शॉक येवन जे लायनमॅन मरतात ताजे बद्दल आशिल्लें की गव्हर्मेंट कितें एक्शन घेता आनी कितें प्रिकॉशन्स घेता ह्या हांचे खातीर जे लोक मरपा जायना म्हणून कितें एक्शन घेवपा जाय. फाटल्या 4-5 वर्सांनी 14 सुमार डेथ जाले. सो इतलो गंभीर विशय आसा हो एक्चुली. कारण 14 लोक फाटल्या 3-4 वर्सांनी ऑलरेडी मेल्या आनी मोर देन 50 to 60 लोक जे लायनमॅन आसा ते इंजर्ड जाल्या.
वेगवेगळे कंडिशना भितर आहात सो तांकां फक्त कंपेन्सेशन दिवप हेंच गव्हर्मेंटाचें काम काय हाजे फुडें अशे तरेचे एक्सिडंट जावची ना कारण टॅक्नोलॉजी आयज खंय पावल्या तरी आसतना हे एक्सिडंट कित्याक जाता हें कळपाक मार्ग ना जाय कोण जबाबदार आसा हायर ऑफिसर तांचेर एक्शन जाता काय कितें अशे तरेचे विशय आसा पूण पावर मिनिस्टर सुनील ढवळीकरान सांगलें की आपूण हो क्वेश्चन हे कॉलिंग अटेन्शन आमी फ्रायडे घेवया तेन्ना आमी डिस्कस करया सो हें कॉलिंग अटेन्शन पोस्टपोन जालें आनी ताजे उपरांत विजय सरदेसायान आपलें एक कॉलिंग अटेन्शन घातिल्लें आनी तें आशिल्लें जे हायकोर्टाचे ऑर्डरी खातीर कितलेशेच घरां डी तांचेर इल्लिगल घरां रस्त्याच्या सायडीन आशिल्लीं तांचेर जे हावळां येयल्या आनी तांचे अस्तित्वा बद्दल एक प्रश्न तयार जाला आनी लोक सामके भिल्या शेकड्यांनी घरांचेर हजारांनी घरां तातूंत इफेक्ट जावपाची सो हो एक तसोच गंभीर विशय आशिल्लो त्या हाजेर डिस्कशन जालें आनी सगळ्यांक सभागर एकमत आशिल्लें की हो विशय सिरियस आसा आनी हाका सोल्युशन काडपाक जाय इवन CMन इमिजिएटली उबें रावन सांगलें की आमी हाजेर इमिजिएटली एक लॉ हाडटा एक कायदो करता ह्या सेशना भितर कायदो करता आनी ते हो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करता ती कशे तरी घरां वाचोवपा खातीर आमी प्रयत्न करता अशें तशें उतर दिले नंतर हें कॉलिंग अटेन्शन सोंपलें सो हो एक दुसरो एक इम्पॉर्टंट असो विशय आयज विधानसभेन आयलो आयज निमाणें बजेटाचेर डिस्कशन आशिल्लें तें लास्ट जो दीस आशिल्लो डिस्कशन बजेट डिस्कशनाचेर तिसरो दीस आनी 3 दीस कन्जिक्युटीव बजेट डिस्कशन चालू आशिल्लें आनी आयज तें सोंपलें आनी सोंपतना 2 वेगवेगळे आमकां मतां आनी वेगवेगळे पिक्चर आमकां दोळ्यां मुखार दिश्टी पडलें एक जें लास्ट जे विरोधी पक्ष नेता जेन्ना उलयता आनी तांणी बजेटा बद्दल आनी गोंयच्या सिच्युएशना बद्दल खूब उलयलो आनी तें जर पळयत जाल्यार एक सामकें विदारक कशें ताणें चित्र दोळ्यां मुखार तयार केलें आनी कितलेशेच लोकांचे प्रश्न कितें कितें लोक फेस करता कशें कशें गव्हर्मेंट फेल जाला हाजेर ताणें इन डिटेल आपलें प्रेजेंटेशन केलें आनी लास्ट निमाणें जेन्ना CM उबो रावलो तेन्ना CMन आपल्याशी एक रोजी पिक्चर तयार करपाचो प्रयत्न केलो ताणें वेगवेगळे आपल्याचे गव्हर्मेंटाचे अचिवमेंट्स आनी गव्हर्मेंटाचे स्किमी बद्दल आनी कशें गव्हर्मेंट एक्टीव आसा ते जर पळयत आयकत जाल्यार अशें दिसतालें की ऑल इज वेल इन गोवा आनी कसलोच तरेचो प्रॉब्लेम ना अशें दिसतालें आनी तो आपल्याचें काम करतालो आनी तातूंत भितर आनी एक इंट्रस्टिंग गोश्ट म्हणजे बजेटाचेर नोट करपा सारकी गोश्ट जाली ती म्हणटा ती जो सुरवातेक एक काल काय पयर केन्ना तरी विजय सरदेसायान एक उपमा दिल्ली बजेटाक ती म्हणजे चिप्सांची बजेट म्हणजे गोंयचें बजेट म्हणजे चिप्स पॅकेट कशी दिसता अशे तरेची तांणी उपमा दिली कारण तो म्हणटा की चिप्स पॅकेटा भितर जसो फक्त हवाच आसता येदो मोठो पॅकेट आसता पळय जाल्यार दिसता की आतां भरपूर कितें आसतलें पूण जेन्ना आमी जे फोडटा तेन्ना सगळी हवा भायर सरता आनी भितर इतलीशी चिप्स उरता सो अशे तरेचें हें बजेट तातूंत भितर फक्त कसलो व्हडलो व्हडलो एक हाजो शब्दांचो बावो केल्लो आसता तातूंत भितर एक्चुअल कांयच नासता मॅरीट कांय नासता अशे तरेचो उपमा विजयान दिली ती फुडें व्हरून मागीर गोविंद गावडेन काल आनीक आपल्याची उपमा तयार केली आनी ताणें सांगलें की बजेट अशें आसपाक जाय जशें चिप्सांचें पॅकेट न्ही तर पणसाच्या चिप्सांचें पॅकेट सो कारण तो म्हणटा की पणसाचे चिप्स आसा तातूंत भितर हवा नासता आनी ते खरे लोकांनी कश्ट करून शेतकाऱ्यांनी ते हे तयार केल्ले आसता सो तशी बजेट आसपाक जाय जे पणसाच्या चिप्सा सारकें आसपाक जाय आनी आयज हें डिस्कशन फुडें व्हरतना CMन सांगलें की आपलें बजेट आसा तें चिप्सा सारकें चिप्स पॅकेटा सारकें ना तर आपलें बजेट आसा तें गणपतीच्या माटोळी सारकें आसा तातूंत भितर भरपूर सामान आसा फुलां आसा फळां आसा कितलेशेच प्रोडक्टीव गोश्टी आसा आनी अशें करून ताणें एक तरेची रोजी पिक्चर तयार करपाचो प्रयत्न केलो आपल्या बजेटा बद्दल आनी निमाणें जो विशय आयलो तो म्हणजे आज एक इम्पॉर्टंट बील पास जालें विधानसभेन भितर आनी तें बील आशिल्लें जे फिरोशियस डॉग्स म्हणजे आक्रमक कुत्रे जे आसा जे फाटीं कितलेशेच इन्सिडंट जाले की हे 2 कुत्र्यांची नांवां सद्याक तांच्यांनी शॉर्टलिस्ट केल्लीं आसा एक रॉटवायलर आनी पिटबूल आनी अशी केसी जाल्यो आसा गोंयांत फाटले कांय तेंपा पयलीं की
कुत्र्यांनी अशें ह्या अशें अग्रेसीव कुत्र्यांनी ल्हान भुरग्याक सामके अक्षरशः फोडिल्लो आनी तेजें तोंड आनी सगळें कंप्लीट ताका विद्रूप करून उडयल्लो. तशेंच आनीकूय खूब कडेन तांचे घास काडून एटॅक जाल्ले आशिल्ले कुत्र्यांचे. आनी तेन्ना गव्हर्मेंटान प्रॉमीस केल्लें की आमी एक कायदो हाडून हे जे 2 कुत्र्यांची ब्रीड आसा जे एग्रेसीव आसा ते आमी गोंयांत बॅन करतले. सो असो तरेचो कायदो आयज हाडलो आनी प्रेजेंट केलो विधानसभे भितर आनी ताचेर परत बोवाळ जालो. विधानसभेन भितर परतूय एकमत आशिल्लें की रॉटवायलर आनी पीट बुल हांकां बॅन करपा पासून कोणाचें ऑब्जेक्शन नाशिल्लें. पूण ज्या पद्दतीन तो इम्प्लिमेंट जाता आनी खास करून विधानसभे भितर एक एक्सपर्ट आसा लिगल एक्सपर्ट जो कार्लोस फेरेरा ताणें अशी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी स्टडीड इंटरवेन्शन्स केलीं. तांणी कितलींशीं इम्पॉर्टंट सजेशन्स गव्हर्मेंटाक केलीं. तातूंतली कांय लुपहोल्स दाखोवपाचो प्रयत्न केलो की बाबा हें अशें करनाका अशें करा. पूण सरकार सामको एडमंट आशिल्लो तांकां कशें तरी बील पास करपा आशिल्लें आनी सीएमान सांगलें की आमी परत हें बील नोटिफाय करता आनी मागीर परत सजेशन्स आनी ऑब्जेक्शन लोकां कडच्यान मागयता. सो तुमी त्या टायमाचेर तुमी हें दिवपाक शकता. आतां आमी बील पास करया. ह्या बिला भितर जे लोक अशे तरेचे कुत्रे पाळटा आनी ताजे खातीर कोणाकय जर इजा जाता कोण जर जीव वता जाल्यार इवन अप टू 3 म्हयने पर्यंत इम्प्रिजनमेंट दिवपाची हातूंत भितर प्रोविजन आसा. सो हो सिरियस असो प्रोविजन आसा आनी सिरियस असो एक्ट आसा. आनी तातूंत भितर जे लोक जांचे कडेन ऑलरेडी जो हे कुत्रे आसा ते कुत्र्यांक तांच्यांनी इमिजिएटली स्टरलायज करपाक जाय आनी 6 म्हयने भितर तांकां टायम आसा. ताचे पयलीं तांचेर केलें ना जाल्यार तांकां पिनलायज करपाचें प्रोविजन ह्या कायद्या भितर आसा. आनी अशे तरेचे हो कायदो आयज पास जालो. असो इम्पॉर्टंट असो कायदो आयज पास जालो आनी हो कायदो आतां हाजे फुडें नोटिफाय जातलो आनी गव्हर्मेंट सांगता भशेन की लोकांक मागीर सजेशन्स दिवपाक मेळटले आनी त्या प्रमाणे ताजे रुल्स फ्रेम जातले. इतल्यान आमचो आयचो विधानसभा अधिवेशनाचो 3ऱ्या दिसाचो रिव्यू सोंपता. अशीच परत एकदां आमी फाल्यां रिव्यू घेवन फाल्यांच्या दिसाचो घेवन येतले. पळयत रावा डिजिटल गोवा.